लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता आपली वाट धरन ते मुखार वेताना कोण एकलो जेजू लागीं म्हणालो, वेता इथंय हांवूय तुजो फाटलाव करून येता. पूण जेजून ताका सांगलें, कोल्यांक माटी आसात, सुकण्यांक गोंटेर आसात, पूण मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना. आनी एकल्याक ताणें म्हळें, तूं म्हजो फाटलाव कर. धवळ ताणें जाप दिली, सायबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यान म्हाका एक अवकास दी. पूण जेजून ताका सांगलें, मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावंदी, तूं वस आनी देवाचें राज परगट कर. तिसरो एकलो म्हणालो, सायबा हांव तुजो फाटलाव करतां, पूण पयलें वचून म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हणून येतां. जेजून ताका सांगलें, नांगराक हात दिवन फाटी पळयतलो देवाच्या राज्याक योग्य न्हय. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत जेजू आपणाचे शिस्त जावंक कितें गरजेचें वा आपणाचे फाटलावदार जायचे जाल्यार कितें सर जाय म्हणून जेजू आमकां शिकयता. आनी आयच्या वांजेलांत आमी आयकोचे प्रमाणे तीन तरांचे व्यक्ती जेजूचे फाटलावदार जावंक आशिल्ले आमकां पळोवंक मेळटा. आनी ह्या तेगा व्यक्तींक जेजू पयल्याक सॅक्रिफीस, आनी दुसऱ्याक दृढ निर्धार, आनी तिसऱ्याक आपली जबाबदारी पाळून आपणाचो फाटलाव करूंक उलो दिता. पयल्यान पयलें आपूण तुजो फाटलाव करूंक आशेता म्हणल्यार त्या व्यक्तीक कोल्यांक माटी आसात, सुकण्याक गोंटेर आसात, पूण मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना म्हूण जेजू जाप दिता. लुकाच्या वांजेलांत आमी आयकोचे प्रमाणे जेजूचें जिवितस एक पैन जावन आशिल्लें, कित्याक ताका ताचेंच म्हणलें एक घर नातिल्लें. ताणें सलची वाट आनी ताणें रावची सुवातस ताचें घर जावन आशिल्लें. वय मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमचें संवसारी जिवितय एक पैन जावन आसा. आनी ह्या संवसारांत आमी कोणी शाश्वत न्हय. जल्मल्ल्या हर एकल्या व्यक्तीन एक ना एक दीस हे संवसारी पैन अखेर करी जायस. आनी थोडे पावटी आमी चिंतावं की हो आमचो संवसारस शाश्वत, आमकां मरणच ना अशें आमी जियेता. आनी चार दिसाच्या संवसारांत आमी जाता तितलें पुंजावंक प्रयत्न करता. पूण उडासोऱ्या मोगाच्या न्हू, ह्या संवसाराक आमी येताना खाली हातांनी आमी आयिल्ल्या आनी हांगा तावन आमी फाटीं खाली हातानच वेतेल्या. एक ल्हानशी खानी तुमचे मुखार हांव दवरूंक आशयतां. एक पावटी एक व्यक्ती येवन ग्रीक असो प्रख्यात तत्वशास्त्रज्ञ सॉक्रेटिसा लागीं येवन अशें सवाल करता, तूं तुज्या शिसाक विंचताना तळ्या लागीं वचून कित्याक तिळूंक सांगताय म्हूण. आनी तो वळू सॉक्रेटीस त्या मनशाक अशें जाप दिता, तळ्याक गेल्लो तो व्यक्ती तळ्यांत तिळून आपूण मसली देखता म्हूण ताणें सांगलें जाल्यार हांव ताका शिस्त जावन स्विकार करतलो. पूण तो व्यक्ती फाटी येवन आपूण आपणाचेंच रूप न्हय त्या तळ्यांत ताणें पळयलें म्हूण ताणें सांगलें जाल्यार हांव ताका
खेदिंस अपनसो शिस्सावनु स्वीकार करिनामुन सॉक्रेटिस जाब दिता मुंजे जो कोनु अपने पोन विसरोनु सक्रिफिसची जिनी जियों को तैयार सा तोसलो व्यक्ति मात्र कोरोशिस जाऊं को साध्य उन्नु अमका कली जता आणि दुसऱ्यान तो व्यक्ति जो कोनु अपनु अपनसो बापई मेला उपरांत जेजूसो पटलाव करूंगो आशेतलो आणि त्या व्यक्तीक जेजूची ती जाप आमकां कठीण दिसोंक पुरो पूण आमी तशें चिंतची गरज ना कित्याक म्हळ्यार भौशा त्या मनशाचो बापई मरोंक नातुरलो वा तो मरणाच्या तनयेरी नातुरलो त्या व्यक्तीच्या उतरांची उद्देश जावन आसुल्लो की म्हज्या बापयच्या मरणा नंतर हांव तुका पाटलाव करूंक आशेता म्हूण आनी ताच्या त्या उतरांक जेजूची ती जाप एका कारणा खातीर आसली जे खंयचें एक काम आमी आरंभ केल्यार वा तें आमी सुरवात केल्यार ते आमी तेस घडये वा तवळस करीजे हांव फाल्यां करतां वा दुसऱ्या दिसांनी पळयतां असली जाप आमचे तावन आयल्यार खंडीत जावन तें काम केदींच संपूर्ण जावचें ना आनी ह्याच उद्देशान जेजू त्या व्यक्तीक मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावंदी म्हणून जाप दिता एक ल्हानशें सवाल तुमचे मुखार हांव दवरूंक आशेतां एक रुखा फांट्या वयर तीन मनके बसून आसले आनी तातूंत एक मनको सकयल आसल्या तळ्यांत उडोवंक प्रयत्न करता तर म्हजे सवाल तर त्या रुख्या फांट्या वयर कितले मणके उरले लेक्क शिकले आमी सबार पोटी जाप दिवंक पुरो त्या रुखा फांट्या वयर दोन मणके उरले म्हूण पूण जिनयेली सावांत आमकां कळीत आसा की थंय उरले तीन मणके म्हूण कित्याक म्हणटात की एक मणक्यान उडोवंक निर्धार केलो म्हूण तो अर्थ उडलो म्हूण न्हय तो थंयच आसुल्लोय जावंक पुरो सबार पोवटी आमचे निर्धारी अशेंच आमी खंयचें एक बरें काम करूंक निर्धार करता पूण उपरांत आतां करीजें जाल्लें मागीर आज करीजें जाल्लें फाल्यां अशें आमी दीस लोटून वेता आनी अशें आमी केल्लो तो निर्धार तशेंच उरता तिसऱ्यान नांगर हाती धरल्या मनशान फाटी पळनये म्हणून जेजू जागवण दिता नांगर वापरून सगोळेकरच्या सगोळेघराक आमी पळयला जावंक पुरो वा आमचे मदीं सगोळेघर आसूंक पुरो आनी आमकां कळीत आसचे प्रमाणे सगोळेघराचो हात सदांच नांगरा वयर आसता पूण ताणें नांगर लोटचो गरज ना वा नांगर वटचोय गरज ना कित्याक तो नांगर वटचें काम त्या नांगराक बांदिल्ले रेडे वा पाडे करतात तर नांगर दवरल्या वा नांगर धरल्या त्या सगोळेघराचें काम जाल्यार कितें ताचें काम केवल नांगर वांकटे तिंगटें वशानाचें नीट धरचें आनी कोसून आसतना वाटे मदें कसलोय कस्तळ आसल्यार तो काडचो अशें ताची दिस्त एकाच वेळा दोन कडेन आसचें पडटा एक मुखल्यान वेच्या त्या रेड्या वा पाड्या वयर आनी दुसऱ्यान सकयल नांगरान कुसची ती सुवात अशें आसता ताका फाटी पळोवंक कसलोच अवकाश ना आनी अशें करीजें जाल्यार त्या सगोळेघराक कितली एकाग्रता कितली जागृतकाय आसा जें म्हणून आमकां कळी जाता आनी अशें जाल्ल्यानच नांगर धरिल्ल्या त्या व्यक्तीन कित्याक फाटी पळोवन जो म्हणून
जेजून सांगचे आमकां कळीत जाता। तर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमकां आचेतावन मेळचें निसांव जाल्यार कितें? सडाव जावन आमी चिंचे जावन आसा। आयची ही वांजेल्याची उतरां देवाच्या सेवेक गेल्ल्या पाद्राबांक, सिस्टरांक वा रिलिजियसांक मात्र लक्ती जातात म्हणू। पूण खंडीत जावन ह्या वांजेलोचो लिसांव आमा सर्वांक लागू जाता। कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तांव जाल्ले आमी सर्व क्रिस्ताचे पाटलावदार जावन आसांव आनी ताची ती बरी खबर वा शुभवार्ता परगट करचें काम आमा सर्वांचें जावन आसा। आनी तशें जाल्ल्यान आमकां धरूंक दिल्लो तो नांगोर आमी जागृतकायेन सांबाळूंक आसा। तर आमच्या हातांत असो नांगोर जाल्यार कितें? आमचो नांगोर जावन आसा आमचो कुटांब म्हणली ती एक जबाबदारी। एक आवय जावन, एक बापय जावन हांवें म्हज्या कुटुंबाक कशें सांबाळलां हें सवाल आमी आज आमकांच विचारूंक जाय। एक पूत जावन, एक धूव जावन हांव म्हज्या घरांत कशें जियेता हें सवाली आज आमी आमकांच विचारूंक जाय। आज आमच्या घरांनी सर्वां आमी सांगाता मेळोवन सदांच मागतां गे, सांगाता आमी जेवतां गे वा कुटुंबाच्या हेर सांद्या संगी आमचो वेळ करसितां गे हें सवाल आज आमी आमकांच विचारया। तर आमचें हें जिणें हें संवसारी पयन म्हूण समजून दिसपडता जिणयेंत देवाची सुवार्ता परगट करन कुटांब म्हणलें तें नांगोर शाबितायेन व्हरूंक आमी प्रयत्न करया।